हांव स्वता अगरबत्ती करता। अगरबत्ती तुम्ही स्वतः करता? हय। हां मागीर डोर मॅट्स करता। हां जसं गिरायक जाता तसं आमकां मेळटा, पूण मदीं मदीं गिरायक आसता आनी मदीं मदीं गिरायक नासताय बीन तशें आसा आमचें। आलंय तें दिल्लें नाका, स्वताच्या मेहनतीन कमवूंक जाय अशी विचारधारणा आशिल्ले म्हाड्डोळचे मेघना नायक हाची काणी खूब प्रेरणादायी आसा। मेघना हे चली दिव्यांग आसा, मात त्या गजालीन ताका मेहनत करून स्वताच्या पांयार उबें रावपा पासून फाटीं दवरुना। ते एक ल्हानसो उजवाती धूप आनी हेर कांय सामान विकपाचो वेवसाय करता। ज्या ज्या जाग्यांचेर जात्रा वा फेस्त आसता थंय वचून ते आपलो स्टॉल घालून येवज विकता। कांय लोक ताका स्टॉल घालपाक दितात, मात कांय जाग्यांचेर ताका नाका म्हणटात। ह्या खातीर सरकारान जर कितें कार्ड करून दिलें जेणे करून ताका सगळ्या देवळां तशेंच हेर वाठारांत स्टॉल घालूंक मेळटलें जाल्यार खूब बरें जातलें अशें मेघना म्हणटा। आपल्या भशेन जे हेर भुरगे आसात आमकां सरकारान कितेंय मदत करूंक जाय, मात ती मदत पयशाची न्हय, आमकां स्वताच्या पांयार उबें रावपा खातीर। आमी स्वता कमोवपाक तयार आसात अशेंय ते म्हणटा। सरकार स्किम्स काडटा वा नोकऱ्यो आसता हाचे विशीं आमचे कडेन चड म्हायती पावना, देखून जर सरकारान ती आमच्या मेरेन पावोवपाची सुविधा केली जाल्यार खूब मदत जातली अशेंय मेघना म्हणटा। सरकार आत्मनिर्भर जाया म्हणटात, मेघना सारकेले सरकार आत्मनिर्भर जाया म्हणटा। मेघना सारकेले भुरगे आत्मनिर्भर जावन आपल्या आवय बापायचे सुद्धा पोट भरता, मात सरकारा वतीन थोडीशी मदत जाली जाल्यार ताचे कश्ट घडये कमी जातले। तू आता हे स्टॉल जे आसा पळय, म्हाका दिसता तुम्ही हातीनूय करता कितें कितें सामान हय। आनी प्रत्येक कडेन तुमी वयता विकपाक घेवन वयता? हय, प्रत्येक जात्रांनी फेस्तांनी आमी वयता। हां कितें मागणी कितें आसा सरकारा कडेन तुमची? सरकारा कडेन मागणी इतलीच आसा की आमी प्रत्येक जात्रांनी वयता, पूण थोड्या जात्रांनी आमकां एलाव करिना। हय तेका लागोन एक सरकारान आमकां कांय नाका, पयशे बीन तशें कांय नाका, पूण सरकारा कडेन इतलेच मागणी करता जी जे जात्रेक आमी जे वयता तेन्ना आमकां एक कार्ड दिवचें, जेणे करून ते संस्थानाक आमकां सगळ्यांनी शॉपार स्टॉलां घालपाक दिवचें। ओके। म्हाका एक सांग, आतां तुमी मंगेशी येयल्लीं आसात हांगासर, ह्या देवस्थानान तुमकां कशा पद्दतीन तुमकां हेल्प केलो? ह्या देवस्थानान आमकां भरपूर पद्दतीन हेल्प केलो। थोडे ना म्हणटा, हेंच्यांनी ना हो शब्द म्हणच ना, हेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट दिता म्हणून सांगलें। ओके। सो आनी कितें मागणी आहा तुमची बी अशी सरकारा कडेन? आनी सरकारा कडेन मागणी इतलीच आसा की आमच्या असल्या भुरग्यांक सुद्दां वयर काडचें, आमकां सकयल दवरपाचें ना। आमचे जाता तितलें आमकां तेंच्यांनी हेल्प करपाचें, की आमकां अशें पयशे सुद्दां आमकां तितली पयशांची गरज ना, जाता तितली स्टॉलां किंवा कसली स्किमी आमकां सांगचें। कित्याक थोडे कडेन आमकां सट्ट करून स्किमी कळना, जॉब बीन येयल्या आमच्या असल्या भुरग्यांक सारकें सट्ट करून कळना कितें करपाचें तें। म्हणजे खंय तरी एक PRO दवरचो तुमच्या खातीर, जेणे करून सरकारा कडेन जॉब जर येयल्ले आसत जावं आनी कसल्यो गजाली जर आसत जाल्यार त्यो तुमच्या मेरेन पावोवच्यो ह्या खातीर। ओके। आनी कितें सरकारा कडेन मागणी आसा? तुमची मागणी जी आसा ती आमी सरकाराच्या मुखार दवरतले आमच्या माध्यमांतल्यान। तुमी सांगूंक शकता बिंदास तुमकां कितें त्रास जाता, तुमी कशे हाल काडटात हें तुमी सांगपाक शकता। आतां सद्या तुमच्या घरा कडेन कशें चलता? आतां सद्याक हांव ह्यो बिजनेस करता। सद्या हांव जॉबाक बीन तशें कांय ना, ह्यो बिजनेस करून हांव म्हाज्या आवय बापायचें पोट भरता। आनी म्हाजो डॅडी आसा तो सद्याक बरो ना, तरी आसतना तो आपल्याल्या एक पेंटिंगाचो एक बिजनेस करता। हां, जरी आसतना बाय आमचे गोंयकार जे आसा पळय ते खूब अशे लोक आसा आमचे कडेन गोंयांत जे मदत करपाक सोदता। आमच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन विचारता एकदां की आमी ताका मदत खंयच्यान करची काय म्हणून। जरी तर मदत जर तुमकां करची आसत तेंच्यान जाल्यार तुमचें घर खंय, तुमचो एड्रेस सारको सांग तांकां। सपोज ते आमकां हेल्प करपाक रेडी आसा जाल्यार तेंचे म्हाजो पत्तो आसा बागवाडा शिमेपान मार्दल फोंडा गोवा। आनी म्हाजो घर हावस आसा 403-404 आनी घराचो नंबर आसा 391-1। आमी आसा
एक अशा मनशा कडेन जे मनीस आपूण स्वता जावन काम करतात, घरच्यांचें पोट भरतात, आयज ते हांगासर मंगेशी जात्रेक आयिल्ले आसात आनी खंय तरी एक सरकारा कडेन मागणी आसा. सरकार म्हणटात की स्वावलंबी जायात, तुमकां आमी हेल्प करता, पूण हेल्प कसलो करता? जेन्ना जेन्ना ह्या अशा पद्दतीचे लोक आपले जेन्ना पोट भरपाक सोदता आसत ते सरकाराची आमकां हेल्पा नाका म्हणटात. ते म्हणटा आमी काम करता आनी आमी पोट भरतात. म्हणून सरकारान खंय तरी एक अशा पद्दतीचें एक पावल उबारपाक जाय. जे त्या चली भुरग्यांनी आयज सांगलें तें म्हटल्यारूच तेंचे कडेन एक कसलें तरी एक कार्ड तांकां दिवचें, जेणे करून प्रत्येक देवस्थानाक जेन्ना ते कार्ड दाखयतले तेन्ना त्या देवस्थानान तेंचें कार्ड पळोवन तांकां खंय तरी त्या जाग्याचेर बसपाक खातीर लुगार दिवपाक जाय. तेंचो जो बिझनस आसा, तेंचो जो धंदो आसा हो चलोवपा खातीर तांकां त्या जाग्याचेर बसपा खातीर दिवपाची गरज आसा. खरें म्हटल्यार आयज आमी हांगा येवपाचें कारण अशें आशिल्लें की अशेंच एका म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें की अशा पद्दतीचे अशे भुरगे आसात. त्या बरोबर आयज आमी हांगासर आयले तेजी भेट घेवपाक. जरी जर कोणाकूय जर हेल्प करपाचो आसत जाल्यार ताणें आपलो एड्रेस दिल्लो आसा, त्या एड्रेसाचेर तुमी व्हरून ताका दिवपाक शकतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर मंगेशीच्यान हांव दिनेश नायक.